Hello everyone, welcome back to Banana Week on Bakma's Kitchen. आता बंगमाळे म्हळ्यार आता दाखयला न्हू काल कड्डेला तू हा. ते आता जून जाल्यार गडाय आसा ताजी चिप्स करची कशी म्हणून आता आमी सुरू करूया म्हणून लेकला तुमकां दाखोवच्याक Bakma, so ते बंगबाळ आणि पुटबाळांचे डिफरन्स कसं ना? बंगमाळ म्हळ्यार रांदयक आनी चिप्साक आनी जाता पिकोवन खायनात तें चड जावन पिकता तें पिकल्यार ते बज आनी खोर येता तर चड जावन रांदयक आनी पिकोवन खायनात ती पुटबाळ म्हळ्यार देवा दिवचे देवस्थानान दिवचे श्रेष्ठ तें सान पिकोवन खावचे त्या देखून तें खावच्याक हे रांदयक आमकां डिफरन्शिएट करचे जाल्यार तशें म्हण आमी लेखोका ताजी वेरायटी करतात आमी आता आमी बेबी बनानाचे आजा बडक करतात ना त्या नंतर न्ही फुटबाळ पडल्यार करचे आमी त्या देखून दोन्हीचे रांदयनी जाता ते शिकून काडका खंयच्याच कसं करूं येता म्हणून जाल्यार एक इन जनरल फुटबाळे खावच्याक बंगबाळे रांदयक ओके बट नॉर्मली बंगबाळ आणि सकट मेळना न्हू अंगडीन सो नेंद्रबाळे मेळचे चड म्हळ्यार नेंद्रबाळे चिप्स करूं जाता केरळात ते बंगबाळे आमगेले हे लोकलाची आनी घाटवेर दाखून येता घाटवेर तितलें लायक आसना ताका चिकेची मोवसाण आसा हे आमगेले हार्ड लायक आसता नेंद्रबाळे म्हळ्यार दिस कॅन बी सबस्टिट्यूटेड दिस इज बंगबाळे हे बंगबाळे सो नेंद्रबाळे कॅन बी सबस्टिट्यूटेड इन्स्टेड ऑफ दिस वय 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 ओके नेंद्रबाळे चिप्स करची कॉमन खंय गेल्यारीची that is available in the market. But what is the speciality? आता मी घरकड करचे आणि मार्केटा मेळचे डिफरन्स कसं नाही नाही आता व्हेरायटी व्हेजिटेबल्स आता ते मग्याक विंगड रुची तवश्या विंगड रुची आणि दुध्या विंगड रुची तशींची बंगबाळ केळ्या रुची की नेंद्रबाळ केळ्यांची रुची की स्टँडर्ड चिप्स केन्ना नेंद्रबाळ म्हणून केला पुढे दाखवून आता हे केळें मस्त जाता हाजे हे चिप्स करतात ती मिरसांगे पिठ्यानी घालतात वाटून की लायतात दिसता आम्ही मीठ मात्र घालचे आजी नेंद्रबाळ केळ्या चिप्सावरीची ते देखून आम्ही आता करून दाखवया तुमकां ताजी एक व्हेरायटी म्हणून करता आमगे ते केळ्यास म्हणून लेट्स बिगिन सो आता कसं बघ ह्या व्हॉट इज दिस दिस इज बंगबाळ बंगबाळ अँड दिस हाची विषय हे मशीन मशीन म्हळ्यार फुडें दाखवून आसा म्हाका डोळे रब्बे आसताला मशिनारी पस करून काडच्या या केद न्हू बघ या केद घेतलें एक 40-50 वर्स जाली कितकी सुरवे बिडार करून जाल कुळू मेदी केलेले म्हाका अशें करून कडंगाचे चिप्स करचे अशें कितले दूध दिलेलं बघ म्हाका आगे 4-5 रुपये कितकी तर 4-5 रुपये वय म्हाका तो उडक आसना 1930s नाही 1970 जावं कितकी 62 वार्डीक जाल्ली 62 दाखवून घर कुडले केला बिडार त्यात नंतर एक ಸ್ವಲ್ಪ काळ गेल्या म्हाका सगळे शिकून करच्याक ते 17 तांगे येतील ओके हे म्हणत मस्त मस्त मोड जस नो या कसं या कसं हे म्हाका गोत ना हांव करनी तू हे हाक म्हणटा ती तुगेले सॉंट करच्याक कणंग शिंदून कुडके कुडके दिग सॉंट करच्या म्हणटा ते हांव हाजे थंय करनी अशें करका म्हणून म्हाका समज गोत ना तें कसं म्हण बट दिस इज हे मात्र चिप्साची मात्र केला हांवें कडेर जातून म्हाका आड्डोळी लायक दिसली अशी करची बदलाक दाट पातळ ते हाताक आनी तितले बॅलन्स मेळ्ळी म्हाका काडल्यानी भितर घाले आनी हांव मेगेले आड्डोळेरी केले So this is the ancient tool that was used to make banana chips. Right. Okay, but आता तुमगेला ह्या नातलारी you can definitely use a adoli or a knife. Right. Okay, but knife आणि करताना there is a specific thickness, no? What specific thickness that you एका लायक जाल्यार इचे बाजून येता लायक तापता एक मोव आणि गट्टी जाता एकाड गट्टी जाता एक मोव जाता सो एका लायक युनिफॉर्म कटिंग जाल्यार लायक एका लायक तोळून येता ओके आम्ही सुरवे एक केळे करून तूद मूळ काडचे आणि साल काडची साली पेस्कायतेन काडचे नेंद्रबाळ्याक ते दाट साली उपकारी करच्याक हाजीक आमी चटणी मात्र केलेली धड सालीची कसाले करनी एक सिंदून दाखयता सिंधूची कशी म्हणून पळया ती उरूट उरूट येऊ का एका लायक थिकनेस येऊ का करता करता येता चिक्की दाट पातळ जाल्यार भिव का म्हण ना कांय जायना त्याला सोडीना as thin as possible. वय एस थिन नाही एस थिननेस नाही ती कही जाव का आणि काय पातळ केल्यार करपता आता हांव दाखयलें हदा असं चिक दाट जावे आनी काय पातळ केल्यार तितलें लायक जायना So that is about 2 mm, no? कळना म्हाका कितलें 2 mm.
So this is about 2 mm. Okay. This is the harder way to do it. If you have access to this, you can definitely buy this on Amazon or something. I will post a link below. वय 3 केळ्यां करता म्हणून 3 केळ्यां साल काढल्या नेंद्रबाळ केळ्यांचा ऍडवांटेज कसं म्हळ्यार ते कल्याक असता चिप्स साना व्हडा जायना आमगेला अंत कसं म्हळ्यार मुळाचे विंगड वैल विंगड थोराय ते देखून तक तक करून ते विंगड गाण केलं जालें वड्डाचे एक सान्नांचे एक तशी सो आता मी चारी केळ्याचे कट केलेला जे आय थिंक वी एंडेड अप विथ क्वाइट अ लॉट नो माय 2-3 दिवस खाऊच तितलंच आणि आता काल्या त्याग देणार आता सरता व्हिडिओ करतील ना मा स्केलर करनी स्मॉल स्केलर केला टिश्यू पेपर दवरतो कशें बिकॉज इट बिकम्स व्हेरी डिफिकल्ट टू रिमूव इट त्या पेपर आनी सकट स्टिक जाता सो आयडियली I mean use A4 size paper. I think if you have A4 paper you can do it. जो असल एक अशी flat surface where it makes it easier to try. ताजेर दवरलेलं लायक ना मको वय प्लेटार दवरचांगा आमी न्यूज पेपरार दवरतली ती आता कोण इंक नी आस म्हणून ऑब्जेक्शन करतात ते देखून आमी आता प्लेटार दवरचे एकय धव तुमगे एक्सरसाइज बुका पेपर तशी चांग पेपरार दवरून कशी तुमगे प्लॅन प्रकार करूं येता अशी दवरलें लायक इथे म्हळ्यार एक गणांक एक प्लेटान तुला घालून जाता Right. Okay, so we've lined everything up for frying. आता बाप्पा कसे salt water वय करतो. सॉल्ट वॉटर करका आम्ही मीठ करका न्हू कचरी ताका एक मुष्ट मीठ घालून घेवचें उदक पातळ जावचें नच दाट मिठा उदक जावका ते मीठ कर गुनू तांत रब्बोका थोडे ते दळपे ताजें हळत आतां हांवें कितली घालां इथे आमगेली थोडी कचरी आतां आमी थोडें उदक घालचें तूं So saturated solution. वय सॅच्युरेटेड सोल्युशन प्रत्येक येतात पणसाकर हे नेंद्रबाळ्या चिप्स असं सकट करता बटाट्या चिप्स ते पुरा कशी मिठा उदक केलें विना म्हाका सतत हांवें उदक घासना So ते मिठा उदक मीठ पळय मुळा राबलां पळय आनी हांव हात घालून अशी चिरयल्या रेची ते किरना इथे म्हळ्यार उदक मीठ शिजावन गेला ते देखून आनी ते घेना ते घरा मी राबयला जालें नेक्स्ट कसं बाप्पा तांदूळ ताल घालतो राईट सो ते हाय फ्लेम दवरच की बाप्पा ना हदा फ्लेम तापो करपना अशी आमकां उबायल मागीर कुडले करूं जाता जोर उजू करून पाहिजे हें शिजवचें नज चेटंबडशी करपाचें नज सो हदा तेल तापलें मागीर हा गुर घालका ते घालतना वयर येना अशी पळोवका आमी सुई आनी वयर येता कसं बाप्पा अशें करून टेस्ट करा ते म्हणून सांगच्याक पण घाला गे सुई आनी वयर येवका हा गुर येता पळय ते देखून आनी काही चिक्की होऊन जावका म्हणून अर्थ आमी घाल्ले कुडले वयर आयल्यार जालना म्हणून अर्थ पळय फुलच्या सुरू जावन पळय शब्द तस सगळे येवका आतां घालया आमी एक गाणो कशें जाता म्हणून पळोवया पळय आयन पळय नाही माय आता ते तू कळलें तेल तापला म्हणून घेवन आतां आमी आमगेले आनी तुला ना कितले धरता कितले घालचे थोडे थोडे घालतल्यार लायक जाता फुल नेता हे तेला तक्क हे अशें करून कडेन तळचें बाकी तळ्ळ्यावरीच And keep this by your side, okay? Because this is the salted water. हे चड घालूनच तेला पशी चड वग्गी तळून काढतात एक गाणो म्हणून पिचकी पिचकी लागून बसना थोडोस होता पड्याची गडे भितर नाव ते जुना कितें केळें नाव वग्गी बसता उदका पशी उणी नवता तो धुवन दाखून ते देखून पण सांज कायली आमगेली मस्त त्याला आता एक रास तोळी येत मात्र एक 4 केळं नाही एक 10 केळं जाल्यार तोळी येत तितून त्याला आता कसं म्हळ्यार ते फेण येवची राबुका सुई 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 जातच ना ते राबल्यार जायता येईल म्हणून अर्थ चालता राबुका न्हू वय हेंची घेतात त्या वेळ पळय वयर सकल कोरका दाबून बसल्यार सोण वता आनी तुका मुळाचे अशें वयर येवन वयर एक लेक तोळण येता आतां कळना हांव तुका तें लायट जाता येयलें पळय thinner you make it crispier it becomes वय वय
जाल्यार इतलो दाट करतना ताजी रुची विंगडी जाता लायक जाता. सो आय लायक दिस वन, आय प्रिफर दिस वन. चिकेची इतलो दाट पळय तुका करता वे कल्ला चिके दाट कल्ला यू आर राइट एक्चुअली चिके मास चिक्की दाट लायक जाता पळय जायत न्हय कितलो बेगी जाता पळय वे वे. आतां आमी कशें करता म्हळ्यार सळसळ राबली कुठली मिठा उदक घालका सळसळ राबू का तो सळसळ सळसळ जात पडते जाल्यार तेन्ना आमचे गेल्यार सांगचे सळसळ राबले मागीर मिठा उदक घालका सांग करता उजो मिठा उदक घालतना आंगार उसळता आनी भायर उसळता जाल्यार तें सगळें नॅक रांदप करता करता सगळें कळटा. बहीण आशिल्ल्यान चिके व्हड कायल दवरून येवता लोखंडा कायल मेळटात व्हड व्हडी तातूंत दवरून येवन केलता घे आतां सळसळ राबता येयलो वय वय आयक पडतो तुका आतां कशें करता म्हळ्यार उजो सान करचो आनी हें मिठा उदक वापस अशें करून एक पंच आसची म्हणून पडत मीठ आतां घालचें सादारण हे हाका एक चमचे आमगेले आजेरी घालका ते रुचीक येता का म्हणून पळय ते शिकून घालका ते देखून आतां हे इतले चिप्स साकर मी गेल्ले करी आमी इतलें घालता एक टीस्पून आनी पळयता ते उदक वळटान घेता मिठा उदक हे आमचे दिसा केलो शब्द सुरवाय शिकता न्हू तो शब्द पळयता कांय जायना शब्द राबले कोणी जाले म्हणत मिठा उदक घेतलें ताणें म्हणत जालें न्हू चंद जावन आतां तुमी काडचें जाल्यार सम भाजून जातरी जाल्लें म्हणून तुमकां कळका. आतां एक घाण करतना पक्कने एक पंत आमी दुसरें करतना मोव राबता तें वापस घालचें आसा पक्कने सेकंड टायम पण साकर आनी करतना केलो पण मोव राबता न्हय तें निवलें मागीर वापस घालचें. There we go. It's ready now. हय रेडी. आतां तें निवलें मागीर खावन पळय ते दवरता जायना. आतां आमी चिकेची उजो ऑफ करुया. Okay, fairly crispy झालो ना like crispy झालो ते चिप्स न्हय आतां अशें करून घे न्हू निवोन खावन पळय. Okay, let's wait for a minute or two, but yeah, you can see. मीठ पळोवका सुरवे So here it's a little soft on the inside, crispy on the outside. Oh, I meat समोसा आणून घेतला काय झालं मीठ होतं असं न्हू काय झालं तें लायतलो म्हळ्यार आनी चिक्की उणी घालता नेक्स्ट टायम आतां ह्या घाण थंड जाता आनी तुमकां कुरकुरी जाता उन्हा उन्हा खाल्यार मोव निवलें मागीर खाल्यार मात्र कुरकुरी चिक्स कुडले खावच्या नज. Okay, so we will let this rest for another 2-3 minutes and come back. आतां खावच्या रुची जालो पळय खावचा रुची झाला very nice. आतां हांव वापस उजो लावन न्हू हें घालता आनी पळोवं का म्हणना आनी मीठ आनी आमकां कळना 2 चमचे घालायचे की चड जाता 1.5 चमचे घालका तें सगळें कळना आमकां तें आनी आमी तळटा वचयत मस्त कितलें आसलें तितलें. All right guys, so now we are done and it is ready. 2-3 minutes हांव चिकेची हें करचो ताचे के कूल जावचो दवरला and look at how crispy it has become, right? You can hear the crisp. Okay, so I'll just taste this. All right, so the thing about this is that it's crispy on the outside. It's a little thicker than what the chips that you get in the market. It's not very it's not very soft and mushy on the inside. It's tollu manta pada. It's very tollu on the inside. So the crispiness and the tolluness on the inside and the salted pada. The salt is a little perfect jalla. So it tastes very very good. It has a very nice texture in the mouth, right? So राखूदाय ना हांव घालू कमी गेलें हां वेरी गुड नो प्रॉब्लम. हांव जस्ट सांगतां तुका बापून कसं सांगतास म्हळ्यार सेकंड जो थर्ड राउंड फ्राय करतना तांतूं मीठ आनी खंय उणी घालता बिकॉज इट बी ऑलरेडी सॉल्टी फ्रॉम द फर्स्ट 2 राउंड्स नो बाबा ताल ओके त्या मीठ जाता त्या देखून आमी उणी घालता. ओके ऑल रायट गेस सो आमी ऑलमोस्ट तोंड जाल्ले आतां आमी इतलें केल्लें आनी तुजें ऑलमोस्ट अर्द केजी जालें नो उपमा जायत ना. So yeah, this goes very well with some nice strong coffee. So yes, here you go. Bakma, do it. Okay. Thank you. No problem.
ताने तुंजले रंग So yeah, it's a very nice snack to be had in the evening. It's like crispy asta and bitter dukunu pool netta, right? So bitter dukun pool na illa madari. It's told asta. It will be a little hollow on the inside, but crispy on the outside, right? So a very nice, tasty snack to be had in the evening along with some coffee. So thank you for watching this video. I hope you learned a new recipe or a different way to make chips at home, homemade chips. I'll see you in the next video. See you.